Sisters, we have gathered this morning here to celebrate the Passion of Jesus Christ. I welcome one and all to this celebration. A special welcome to our main celebrant, Reverend Father Vijay Machado, and co-celebrants, Fathers Dominic, Father Vincent, and all the brothers who are here. The procedure of today's celebration: first, we will have the Way of the Cross, then the Passion Service, followed by Veneration of the Cross. We are entering into sacred moments of praise and worship. To preserve the solemnity of this celebration, may I request that cell phones be turned off or put in silent mode. Also, we have the toilets on the left side and on the right side. Thank you. जेजू क्रिस्तातय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां समेस्तांक हो बरो शुक्रार, बरो दीस, सोडवणेचो दीस हांव मागतां. आनी सोम्या जेजूच्या नांवान ह्या पवित्र सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाच्या सेरेमनीक रितीक हांव मोगाचो येवकार मागतां. थोड्यो गरजेच्यो कळवण्यो. भावांनो आनी भयणींनो, ही रीत आतां आमी सुरवात करता. सुरवेर हांगासर चलता कुर्साची वाट. देखून एक वरभर हांगासर लाईव्ह कुर्साची वाट चलतली. हाचो उद्देश कितें? हांगासर पयले फावटी ती करची. देखून हांव तुमकां त्या विशयान सांगता. भावांनो आनी भयणींनो, हो एक ड्रामा न्ही, सिरियल न्ही, जोक न्ही. इट इज नॉट ए मॉकरी. देखून उडास दवरा कोणाच्या मतींत हें कित्याक करचें, जेजूक इन्सल्ट करचें म्हणून बगोवंक पुरो थोड्यांक. हें जेजूक इन्सल्ट करचें न्ही, ह्या मोकारींनी ड्रामांनी. म्हाकार एक्टर्सांनी तशेंच आमी सगळ्यांनी जेजूच्या काळार ह्या जाग्यार कितें घडलें तें रिइनॅक्टमेंट उडासा काडचें. जेजूच्या काळार जेजू हांगासर ताका धरल्लें, ह्या मोळ्यान ताणें मागल्लें आनी ताका ह्या गुड्यार व्होन व्हेल्लें, ताका थंयसर जैलांत घाल्लें, ताजेर तिंपे उडयल्ली, ताका कुर्सार मारलो हो जागो. देखून आमी सगळीं हांगासर आसलीं बागी ह्या पवित्र जाग्यार आसचीं. हेरांच्या किसड उंचली आमी म्हणून आज घेवंक जाय. देखून ह्या जाग्यार जेजून कितें सोंसलें आनी भोगलें तें मोट्ट्यान आमकां ताजें तितलें साध्य ना. आमी तें उडासा काडचें. देखून आमच्या भाव भयणींनी बरी तयाराय केल्या मागणें करून हांव तांच्या सांगात आसुल्लो. आनी ती आज हांगासर करता आसतना 3 भाग आसात. पयलें ते साव वाचून सांगतात. वाचून सांगल्या उपरांत हांगासर कुरीस आसा, हांगासर वाती आसात. त्या कुर्साक आमी सगळ्यांनी नमस्कार करचो. वी वेनरेट द क्रॉस फर्स्ट. ताज्या उपरांत जेजूक कितें केल्लें तें थंयसर एक्ट करतात, हांगासर तें वाचून सांगतात. ताज्या उपरांत इल्लें मौन आसा, तातूंत नियाळ आसा. कुण्णी एक्ट करनात त्या वेळार. आमी सगळ्यांनी ती कुर्साची वाट आमची करून घेवची. प्रस्तुत काळार इन मॉडर्न सिच्युएशन वॉट हॅपन्स, वॉट इज द मिनींग ऑफ द क्रॉस. देखून तें आमी समजून घेवचें. ताज्या उपरांत इल्लें मौन आसा आनी मागणें आसा. तें मागणें जाल्या उपरांत कांतार चलता आनी दुसरें तें साव. अशें सगळ्यांनी एक भक्तीपण, हें देवासांव. इट इज अ पॉप्युलर डिवोशन. देखून सगळ्यांनी अंतू भक्तीपणान भावार्थान जेजूक महिमा दिवंक हर एकल्यांनी आज प्रयत्न करी जाय. देखून कोणाची कोण कितें करता इल्लीशी चूक जावंक पुरो. डोंट वरी अबाउट द मिस्टेक्स. वी आर नॉट वरीड अबाउट मिस्टेक. वी आर वरीड अबाउट द मेसेज, सेंट्रल मेसेज. जीजस इज आवर सेवियर. जेजू क्रिस्त मात्र आमचो सोडवणदार. ताणें आमकां सगळ्यांक एक केल्लें. दुसरें सेकंड पॉयंट, टुडे ड्युरींग द वे ऑफ द क्रॉस वी प्रे फॉर पीस इन इंडिया. देखून आज आमकां क्रिस्तांवांक इन भारतान मस्त कश्ट मेळटे आसात. सगळ्या संवसारार मस्त कश्ट मेळटे आसात. देखून आमचें काम आज समाधाना खातीर मागचें. दुसरें,
आमच्यामध्ये एकवट गरज आसा. देखून आमच्या क्रिस्तांवांमध्ये कातोलिकांमध्ये एकवट ना, मस्त उणो जाला. देखून ह्या कुर्साच्या वाट्या वेळार आज हर एकल्याने मागोंक जाय, बापा आमकां बक्षी, फॉरगिव्ह अस ओ लॉर्ड, फॉरगिव्ह आवर ब्रदर्स अँड सिस्टर्स. देखून आमच्या भाव भयणींक तूं बक्षी म्हणून सगळ्यांनी आज आमी मागोंक जाय. 2 कारणां खातीर ही कुर्साची वाट, एक सगळ्या संवसाराच्या लोकांच्या समाधाना खातीर आनी सगळी क्रिस्तांवांनी एक जावच्या खातीर, युनिटी ऑफ क्रिश्चियन्स. देखून हे मतीन दवरून ही कुर्साची वाट आज आमी हर एकल्यानी करची आसा. आनी तिसऱ्यान ती कुर्साची वाट जाल्ल्यान मागणें जावन ती सोंपता. उपरांत 10 मिनिटांचो विराम तुमकां इल्लोसो हांगासर आल्तारांनी मांडूंक आसा आनी तुमकांय तेशेनेशेन वचोंक उदक पिवंक. आनी ताच्या उपरांत आमी कुर्साचें भजन आरंभ करता. सुरवेर देवाच्या शब्दाची भक्त पयलें वाचप हांगासर पयलें पाद्राब येवन सरपडटा आनी मौन त्या वेळार सगळ्यांनी आमी चमयाक आराधन करचें. पयलें वाचप किर्तन, दुसरें वाचप, ताचे उपरांत उद्गार आनी सोमयाच्या पाश्यां आमी गायताल्यो, वी सिंग द पॅशन ऑफ द क्रॉस. ताचे उपरांत शर्माव आसतलो. शर्माव जाल्ल्यानच कुर्साचें आराधन, वेनरेशन ऑफ द क्रॉस, तो कुरीस हांगासर हांव सांगता पुरुशांवर हाडटले. आनी उपरांत तुमी सगळ्यांनी कुर्साक आराधन करचें, उमो दिवचो. आनी ताच्या उपरांत काल कॉन्सेक्रार केल्लो क्रिस्त प्रसाद तुमकां वांटतात आनी हर एकल्यांक पवित्र करतात. उपरांत मोठें अनाउन्समेंट जाल्ल्यानंत पर्जेचेर मागणें आसा. त्या मागण्यान सगळ्यांनी हजर जावंक आसा, कोणूय वचोंक नजो, कित्याक इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रेयर. देखून उपरांत हांगा पेजेचें जेवण आसा. देखून थोडे पट्टी मागणें जावच्या पयलेच आमचे वतात, टाटा बाय बाय जेजू म्हणून, तें करनाकात. आज दया करनाकात, इतलो करून केला जावं पुरो. आज हांव तुमच्या लागीं विनंती करता, सगळ्यांनी रावन निमाणें गीत ना. उपरांत कित्याक आज जेजू मेल्लो, जिजस हॅज डायड फॉर अस. आमकां साथ दिना ताणें केल्लो कोस्ट सोसूंक, जाल्यार ताज्या मोगान आमी सगळीं बरें करया. आनी तुमी सगळीं करतात, तुमकां सगळ्यांक आज हांव बरें मागता. तर संतोशान आनी संभ्रमान ही रीत आमी आरंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. सोमया जेजू क्रिस्ता, सरकारांत देवन ह्या संवसारांत तूं आयिल्लोय आमच्या खातीर. आमी सगळ्यांनी एक जायचे, आमी तुज्या सांगात रावचे आनी तुजी सुवार्ता सगळ्यांक प्रगट करीचे म्हणल्या उद्देशान तूं आयिल्लोय. आनी तुवें आमकां बक्षिलें, आमचे रोग आमची पिडा तुजेर घेतली आनी तुवें चलली ती कुर्साची वाट आमी हांगासर नियाळ करूंक, तुजे कश्ट मरण आमच्या जिवितांत स्विकार करूंक आनी आमचे कश्ट तुका समर्पण दिवंक, संवसाराच्या सर क्रिस्तांवांच्या एकवटा पासत समाधाना पासत मागोंक सांगात जमल्या वाचता. बापा आमचेर तुजें बेसांव घाल, आमचे कश्ट तुका आतां समर्पित हांव ते हळू कर आनी आमकां तुजें दर्शन दिवन सुटका लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आतां आमी गीत गावया आनी पयलेंच तें हांव आरंभ जाता. कोणाक बसोंक जाय तुमी बसशीर. Bogosława Mogacia.
पयलेच ते साव जेजूक मरणाचे फर्मण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सुमिया जेजू क्रिस्ता. एक घडीभर हें दृश्य नियाळ्या. जेजू पिलाता मुखार आपली तनकी जावचे खातीर उबो रावला आनी एक रितीन सांगचें तर देवच आपल्या रचलेल्या रचने मुखार जडतेक रावला. फरमान, ताकीद, हुकूम, आज्ञा हे शब्द आयकतना काळजांत भें दिसता. पिलातान मुजेर मरणाचें फरमान वाचलें. आपल्या मिसां वावरांत सर्वांक बरें करीत गेल्ल्या जेजूक निमाणें फावो जालें मरणाचें फरमान. शिपायांनी मनोरंजनेक ताच्या मस्तकार कांट्यांचो मुकुट सांडसिलो. पिलाता हुजीर तकली बागावन निरपराधीत जावन जेजू उबो रावता आनी मरणाचें फरमान स्वीकार करता. आमचे जिणेन जेजू खातीर आमी मस्त बरें करता. मागणे, मीज, दान धर्म, पिडेस्तांची कश्टतल्यांची सेवा जायते फावटी आमी बरें करून आमकां सक्तांनी सांडून गायल्या वेळी आमी बरें करचें सोडता. म्हाका ही शिक्षा वा कश्ट नाका म्हूण धांवता. उगडास दवरया. बरें करूच्या जेजूच्या पाटलावदारांक आजुनीच शिक्षा वाचून सांगचे आखेर जावंक ना आनी आमकांय ती आखेर जावची ना. ह्या वेळी आमची प्रतिक्रिया कसली? मागणे, जेजू हांव बरें करतना हेरांनी म्हाका तिरस्कार केल्ले वेळी हांवें निराश जायनासतना रावोंक म्हाका अंकुरपा दी. तशेंच हांवें हेरांची जडती करिनासतना रावोंक म्हाका बोल दी. सोमिया काकूळ तामची कर. Oh
साव जेजूच्या खांद्यार कुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मियान जेजू क्रिस्ता. कुरीस आत्मानाचो आनी लजेचो गुर्त चोरांक आनी कुणीगारांक फावो जाता. आज तो आत्मानाचो कुरीस म्हज्या खांदार दिवंक हांवें कितें अन्याय केला. तो आज नित्राणी जाला तरी मनशा कुळाच्या पातकांच्या जडायेचो कुरीस तो घेता. बापाच्या कुशे प्रकार तो कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वावोवंक मुखार सरता. आमचे जिणेन जायते जण बरो प्रभाव घालूंक शकतात. तांच्या बऱ्या उतरांद्वारे सल्लाद्वारे वा हेर रितीन जायते फावटी तांची दैवीक उतरां आमी घेयन आसतना तांचे विशीं वायट प्रचार करून खबरो उलोवन मोसरान आनी हग्यान तांकां जडयाच्यो कुरीस दिवंक पावता. अशें जायते व्यक्ती हेरांच्या वायट खबऱ्या वरवीं बरें करतना दगदणी भोगतात. असल्या सन्निवेशान जेजू तांचे कश्ट हळू करूंक आपयता. तुमचे पासत पयले क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेच तुमकां देख दिल्या म्हणली साम पेद्रोची उतरां आमचे कश्ट दूख आनी अपमान सोसूंक प्रेरण जावं. मागणे जेजू हेरांनी म्हजी निंदा केल्ले वेळी म्हाका ताणें अपमान केल्ले वेळी आनी बरें करीत वेतना विविध कुरीस शिक्षण जावन दिताना हांवें सोंसणीक जावं आनी कुरीस वोवंक म्हाका अंकुरपा दी. सोम्या काकुळ तामचिंकर. तिसरेच ते साव जेजू पयले पावटी कुर्सा पोंदा पडता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मियान जेजू क्रिस्ता. जेजू सिपायांनी आनी जुदेवांच्या मुखेल्यांनी जेरबंदांनी मारलो. पुरासणेन आनी दुखीन भरल्या जेजूक सिपाय मुखार चलोवंक बळ करतात. पूण जेजूच्या कुर्साची जडाय सडत वेता. तो पडता आमच्या पातकांच्या बऱ्या वयर. जेजू आतां धरणीर धुळीचेर पडला. मनीस जाल्लो देव पडता आनी उठता. अशें पडिल्ल्या मनशाक उठून मुखार वचूंक अवकाश आसा म्हणलें बरवसाचें किरण तो आमचेर
फांकयता. वाईट सवयांक ह्या संवसारांत आमी परत परत बली जाता. अमाल पिवणी, बिडी सिगरेट सेवन, अत्याचार, चोरपण, खुनी असल्या काळोखाच्या संगतीमध्ये आमकां जियोंक सैतान जायतो अवकाश दिवनूच आसा. सोम्याच्यो कुरीस वावून असल्या काळोखांतल्या संगतीक पाठ करतना जायते कश्ट दगदुणी आमकां मेळटा आनी तवळ तवळ आमी पडटा. पडचे मनसे सैम, पूण उठून चलचें दैवीक सैम. पडतना निराशी जायनाये, बगर नव्या भरवस्यान आनी पातयेणेन उठून चलच्याक जेजू आपयता. जिणयेंतल्या विविध कुर्सापंदा पडतना निराशी जायनासतना नव्या भरवस्यान उठून चलूंक कृपा मागया. तुमची जबाब जेजू तुजेर हांव बरवसता. जेजू तुजेर हांव बरवसता. रिणाच्या ओझ्या बंदा पडतना जेजू तुजेर हांव बरवसता. वाईट संगतीच्या सावासान पडतना जेजू तुजेर हांव बरवसता. पिडा, दुःख, निरुद्योग म्हणल्या कुर्सापंदा पडतना जेजू तुजेर हांव बरवसता. वाईट सवयीच्या मुठीन अडसतना जेजू तुजेर हांव बरवसता. कुटुंबान सान्यामध्ये दुबाव उपजातना जेजू तुजेर हांव बरवसता. सोमिया काकुळटामची कर. सोम्या काकुळटामची कर. जेजू आपले दुखेस आवयक पेडता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बेगीन कुर्सावे इसरयलाय सगळो संवसार. जेजूच्या रक्ताक तानिल्ले सुदैव कल्वरीचे ते कर्कस वाटेंतल्यान ताका वड व्हरतात. सगळीच विद्रूप जाल्ली आनी रक्तान भरलेली कूड आनी कुरीस घेवन मुखार वेतना ताका दिश्टी पडटा आपली आवय. तीच जावन आसा आम्हा सर्वांची आवय मरी. कितें ती पळयता, कितें तिका बगता. कुर्साचे मरण मरूंक वेच्या पुताक कशें ती देखतली. जेजू म्हणटा, ही म्हज्या बापाची कुशी
ताचे मिसांव हांव मन धरून आसा. आधुनिक कुटुंबांत जायत्यो आवयो भुरग्यांक सुखाचें जिवीत दिवच्याक वावट काडटात, पूण क्रमेण भुरगीं वायट चालीक सांपडले वेळी ती असहाय्यक जावंक पावतात. दाखल्याक वाडलेल्या भुरग्यांनी आवय बापायक आसऱ्यांक धाडचें, कश्टूंचें, एके आवय बापायक मेळची दगदुणी आनी कुरीस. असले परिस्थितीन कश्टूंच्या आवय बापायक जेजू आज बुजयता आनी मरी धैर्य दिता. मागणे मोगळा जिजो विविध संकश्ट आनी कश्टांच्या आवय बापायक आनी भुरग्यांक तुजी काकूळ दाखय. तांकां सर वायट सवयांतली मुक्त कर. देवाची खुशी मरये बरी सदांच जारी करूंक आनी जियोंक तांकां शिकय. सोमिया काकूळ तामची कर. जेजू कुरीस पोंग कुमोक करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोमिया जेजू क्रिस्ता. जेजूचेर मोसरान आनी हग्यान भरलेले जुदेव तो अस्कत जावचे पळयतात. देखून वाटेन वेच्या सिमांक मुखार हाडतात आनी ताका जेजूच्यो कुरीस वावूंक विचारतात. ताका मन ना तरी एका निरपराधी मनशाक तो कुमोक करता. कितलो बागी जावन आसा सिरेनाच्यो सिमांव. पुरासन जाल्ले कुडीन आनी दुखां भरलेल्या दोळ्यांनी सिमांव कुर्साक खाण दिता. आमच्या कुटुंबांत आनी शेजारा जायते व्यक्ती मुळाव्यो गरजो नासतना कश्ट जातात. भारतांत 71% लोक दुबळ्यांतलो दुबळो जावन कश्ट जातात. जायते जण एकसुरे जाल्यात. दाखल्याक आस्पत्रेंत बिल फारीक करूंक तांक नासतना, शिकपाक पयशे नासतना
वीज सकत जेवण घर नासतना ही आमच्या भावा बहिणीची दगदोणी असले परिस्थितीन सीमा सांगता चर्च जेजू कुमके कापयता. मागणे काकुलदार जिजो असहायक परिस्थितीन असल्यांक कुमकेचो हात दिवं आमकां उदार मोन दी म्हूण मागता. सोमिया काकुलतामची कर. सोम्या काकुळतांची कर. वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसता. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुझ्या वगैरे पुरसावेळी सदैलाय सगळो संसार. कल्वारीचो दोंगर चढल्या जेजूक पुरासण भोगल्या. ताचे ते परसळीत मुखामळ पुरासणीन धुळीन रक्तान आणि गामान भरला. जेजू भोवती असल्या लोकांनी पळयले पूण कोणूच मुखार आयलो ना. तांचे मदली एक स्त्री मुखार येता आणि तीच जावन आसा धैर्याधिक स्त्री वेरोनिका. ती आपल्या माथ्या वयलो तुवालो काड जेजूचे मुखामळ पुसता. आणि आपल्या तुवाल्या वयर जेजूचे मुखामळ पळयता. आमच्या कुटुंबान वाड्यान आणि पिरगजेन भुरगीं युवजनां वडिलां विविध पिढे वरवीं कश्टतात. सबार फावटी तांचे मुखामळ पुसूंक जणस ना जाल्यात. आज जायत्यो स्त्रियो आमचे समाजेन कश्टतात. तांकां स्थान मान ना जाला. वेरोनिका परी पावार्थान आनी धैर्यान पिडेस्तांची सेवा करूंक शिकया. आनी जेजू परी स्त्रियांक दादल्यांक एकेच रितीच्या मनोभावान पळोवंक देवाची कृपा मागया. तुमची जबाब जेजू म्हाका गौरव दिवंक शिकय. जेजू म्हाका गौरव दिवंक शिकय. म्हज्या आवय बापायक जेजू म्हाका गौरव दिवंक शिकय. म्हज्या पती पत्नीक जेजू म्हाका गौरव दिवंक शिकय. सर्व पिडेस्तांक जेजू म्हाका गौरव दिवंक शिकय.
सर्व स्त्रियांक आनी चलयांक जेजू म्हाका गौरव दिवंक शिकय. सोम्या काकोडतामची कर. सोम्या काकोडतामची कर. तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता. आदारी सदा तुझ्या पाया तळा रावतलो. तुझे वाटेर हांव चलतलो. तुझे संगी हांव गायतलो. हांव फाटी सरसोना. तुझ्या पाया तळा रावतलो. तुझे वाटेर हांव चलतलो. तुझे संगी हांव गायतलो. हांव फाटी सरसोना. सातवे ते साव जेजू दुसऱ्या पोटी कुर्सा पोंदा पडता. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पोटाक खाण नासता, कुडीक विशेव नासता, जेरबादाच्या मारांनी आनी कांट्याच्या मुकुटान अस्कत जाल्ल्या जेजूक कुर्साचें वजन वावोवंक असाध्य जाल्ली चडाय जावंक पावल्या. तो त्या कुर्सा पोंदा पडटा आनी उठूंक प्रयत्न करता. ती कालवारीची वाट संपूंक हर एका घडये बापाची कुशी ताणें केली. जेजू कश्टा वयर कश्ट आयल्यारी तो नाका म्हूण धांवलो ना. ह्या दगदोवणेमध्ये भावार्थान ते कश्ट स्वीकार केले. आमच्या जिवितांत